पण आसा तुमकां खबर आसा न्ही, जगाची ना जाल्यार मनाची तरी लस धरची अशें म्हणून म्हण आसा। आमचो गोंयचो चीफ मिनिस्टर पळय आसा तेका हे म्हण सामकी लागू जाता। कित्याक तो पळय सद्याक करता पळय भानगडी ते सामके सोबाना तसले करता। तेणे आतां काल तुमकां पळयना हांकां पुलीस डिपार्टमेंटाक डीजी एसपी विसपी सगळ्यांक काडून प्रेस घेवपाक लायले की सरकाराचो तितून हातूच ना म्हणून। म्हाका एक विचारीन दिसता चीफ मिनिस्टर बाबा सगळे सोडून त्या पुलिसांक फुडें काडलो। हेच्या पयलीं तूं पुलिसांक कितें म्हणून हेल्प करतालो म्हणून पुलिसांक फुडें काडून तुवें तुजी बाजू मांडपाक लागून दिली। तुजी बाजू मांडपाक तुवें कशें कितें दिलें? अरे तो लक्ष्मीकांत पार्सेकर सांगता मरे डडडीत सांगता ह्या इतल्या बायलांनी पयशे बिशे घेतल्या ते हेंच्यांनी हेच्या पयलीं कामांक ह्याच गव्हर्मेंटान तेंचे कामां केल्ली आसा आनी म्हणूनच हेंच्यांनी हे कामां इतले पयशांची घेतले। आता हेंच्यांनी पयशे घेतले तेतून तेंच्यांनी जॉब दिवंक ना म्हणूनच हे कट्टे भायर सरला। आज इतले गोंयान न्हू इतले चीफ मिनिस्टर जाले पण ह्या चीफ मिनिस्टर सगळे ते लोक चीफ असले। चीफ म्हणजे हेडपण असलेलो। आमचो कोण तो प्रताप सिंग राणे म्हणनाका दिगंबर कामत रवी नायक हे सगळे असलेले पार्सेकर हे जे असले न्हू हेंकां कितें डेरिंग असलेले आनी चीफ म्हणटाले तेका हो सामको चीफ जालो। हो पळय चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आहा हो सामको चीफ म्हणटा पळय ते चीफ ते अशें म्हणटा पळय तसलो जालो। त्याने सगळे सोडून आपले खाते तेजे कडेन आसा म्हणून हेका डायरेक्टराक बी म्हणजे डायरेक्टर ऑफ पुलीस हेका भायर काडून स्टेटमेंट दिवंक लायता की गव्हर्मेंटाचो कांयच हात ना म्हणून। अरे गांवकाराची ऑलरेडी ऑडियो रिकॉर्डिंग आसा। तुम्ही जोडटले तुम्ही खाताले पयशे तुम्ही इतले दिले दुसरे हाडून दी अशें बिशे म्हणून सांगले। व्हायरल जाले फोंडा पुलीस स्टेशनार एफआयआर जाली। कशें जाले कितें जाले म्हणजे तूं दाखोवंक सोदता कांयच ना म्हणून। अरे रोहन खंवटेच्या ऑफिसान कॅबिनान ते श्रुती ती कोण आसा पळय श्रुती ते पडलेले असताले ते श्रुती पडलेले असताले रोहन खंवटेच्या ऑफिसान। सगळे कॅमेरान पळया न्हू चॅक करा न्हू कळटा। आमकां थंयसर वचपाक जाय जाल्यार परमिशन न्हू हे घेवचें पडटा ऑर्डर घेवची पडटा की आमकां मेळपाक जाय तुका म्हणून। जाल्यार काय ना तांकां डायरेक्ट ती थंयसरूच कामाक असलेल्या भशेन प्रत्येकाच्या कॅबिनान कशें भोंवताली कशें जालेले ते आनी ते पुजा आहा ते आनी सांगताले आपूण ते कामाक आसा म्हणून। कशी कापासदार जाली हांकां तुमचो काय तरी हात नासतना जालो। आनी पुलीस डिपार्टमेंटाचे तो फुडें येता। लास्ट टायमार इतले 3 पुलीस सस्पेंड जाले इतले पुलीस सस्पेंड जाले ह्या डीजीक दिसले ना की तांकां लागून आमी प्रेस घेवंक जाय म्हणून। पुलीस डिपार्टमेंटाचे नाक काडून हातीन दवरल्या तेंच्या इतले वेळार हांकां पुलिसांक इतलो त्रास जाता तेन्ना एकट्याकूय कोणाक दिसले ना। जसपाल सिंगाचेर एक्स डीजीचेर इतलो आरोप जाले कोणाक दिसले ना तेका प्रेस घेवन तेका सपोर्ट करूंक जाय म्हणून तेजो गुन्यांव ना तेका हे ना म्हणून ते सांगपाक ह्या डिपार्टमेंटाक जाले ना। तो मलीक म्हणून तो डीजी आसलेलो पळय सामको मनीस बरो तो येयल्या उपरांत सगळ्यांक प्रमोशन विमोशन अशें मेळ्ळें। कोरोना टायमार तो आसलेलो तो वचनासलो ना हेंच्या कॅबिनान तांकां कोणाकूच केअर करिनासलो। आनी हो डीजी कितें बंगलो दिलो कितें दिले हांगासर कायमचो हांगा दवरता म्हणून सांगले म्हणून तो इतलो फेवरान तेंच्या उलयलो। कितें आसा डिपार्टमेंटाचे सामके लज काडून दवरली कसले हे। अरे ते होमगार्डाक आनी कर्नाटकाक आनी महाराष्ट्राक आतां महाराष्ट्रात जाला लास्ट टायमार तांकां थंय घाल्लेले होमगार्डाक आनी अशें ड्युटीक धाडपाचें आसा। गरीब ते तांकां 17,000 15,000 कितें पगार देता तुम्ही आनी एक म्हयनो तुम्ही तांकां पगार दिना आनी त्या लोकांक तुमकां एसएससी केल्यारूच तांकां पुलीस केला बरी गजाल आहा। एसएससी केला तांकां बाकीच्यांक कितें ना 5-5 वर्सां जॉब जाल्या तांकां तूं कर मरे कितें तुजें बरें केल्लें आसा जाल्यार आमी तुजें बरें उलयता ना जाल्यार ना। त्या रामा काणकोणकारांक तुका चॅलेंज दिला मरे आपल्या कडेन प्रूफ आहा म्हणून म्हाजे कडेन प्रूफ आहा तूं देंवतलो सांग देंव तूं देंव आनी दाखय तुका मरे त्या खुर्चेर बसपाचो अजिबात अधिकार ना अजिबात तुका अधिकार ना। त्या खुर्चेर बसोन तू आपली पोटरी सांबाळपाक आपली कामळ सांबाळपाक तुका हे डिपार्टमेंट लागू जाले हय आनी तांकां जाय तेन्ना तुजी मदत आसा कितें तरी कितेंच ना। आमकां करून कितें करतलो तूं एक एफआयआर करतलो भितर उडयतलो। आमकां उलोवपाचें स्पश्ट उलोवपाक आमकां दवरलेलें आहा स्वतंत्रपण आसा। जुईजान सुद्दां सांगला पुलीस म्हणटा ते पब्लिकाची सर्वंट जे गव्हर्मेंट जॉबाक आज आसात सगळे ते पुलीस पब्लिकाचे सर्वंट उगडास दवर तुजे न्हू तू सुद्धा आमचो सर्वंट तुका पळय 5 वर्सांक बसयता थंय लोक तुका जिखोन हाडटा तुज्या एका मतान जायना पब्लिकान तुका मत घातला आनी म्हणून तू पब्लिकाचो सर्वंट आनी तुवें पब्लिकाक जाय तशें करपाचें तुका जाय तर त्या मल्लिकान तुमच्या दोगांच्या जोडप्यांचें नांव घेतलें मरे प्रमोद सावंत उसकी बीवी चीफ मिनिस्टर की आवरत म्हणून तुमच्या नावान असो उधो जाता आणि तरी सुद्धा तू सरकाराचे काय ना म्हणता
लस धरूंक जाय। पयलीं तूं डंपिंग ते माल डंपिंग करतालो हेचे मायनिंगेचे, तेन्ना तूं ते विकून तूं हांगा पर्यंत पावलो, तुका अजुनूय लालच सुटोंक ना? एक चीफ मिनिस्टर तूं खुर्चेर बसता, तुजो रुबाब कसो आसूंक जाय? पैसे कसले? लोकांचे काम केले, तुका आशीर्वाद रुद्रेश्वर देवळान तुवें कितें नाटक केलें खबर ना? आनी वयल्यान 4 लोकांक काडून आमचेर गुन्यांव हे करूंक सोदतालो तूं, पण ते तुजें जालें ना। कित्याक रुद्रेश्वर म्हाजो जाणा जा, आनी तो लागूंक लागला तुजी वाट, तुजी माविनाची, मागीर त्या रोहन कवटेची, सगळे तुमचे पळय आसा मिली भगत, ते सगळे चालू जाल्ले आसा तुमच्या फाटीक देवूच लागला। आनी कोण न्हू, तुम्ही गोंय काबार केले, तुमकां तुमची लायकी ना त्या खुर्चेर बसपाची, तुमकां धांवडपाची चड गरज आसा। आज लोकांच्या भुरग्याच्या भविष्याशी तुम्ही खेळ्ळे, जे भविष्य भुरग्यांचे आसा, आवय बापूय रक्ताचे पाणी करून भुरग्यांक शिकयता, हे करता, ते मेरिट लिस्टा प्रमाणे तुवें आज पर्यंत कोणाक घेतला? आनी आतां काडल्या तुवें 2000 1000 कितें 900 कितें जॉब काडले, कोणाक झेत मारूंक काडल्या? ते कोणाक झेत मारूंक काडल्या? असले हे करून नाका जाले नालायकपणा करतात तुम्ही, आणि गरीबाच्या भुरग्यांक त्रास करता। मेरिट लिस्टान कोणाक आसा, पैसे आसल्या बाबड्यान फुडें सरपाचे, ना जाल्यार ना। असली नाटक तुम्ही केले, आणि तू हाडून सगळे सोडून ते पुलिसांक सपोर्ट करता। तुका मरे मोर्चा काढलो पुलीस जाय, आनी कितें जालें पुलीस जाय, पण पुलिसांक आज पर्यंत तुवें कितें हेल्प केला? सांग, कितें केला? कितें आसा तांकां जाग्यार? तेंची क्वॉर्टर्स पळय रे, तेंचे कुसले सगळे, थंय कितें बरें आसा तांकां? 24 वरां ड्युटी करून सुद्धा तांकां धड घरा कडेन जेवपाक तांकां हे ना। असले तेंचे पेपर तांकां तेंच्या पैशान हाडचे पडटा, बॉडी कोणाची काडली जाल्यार तेंचे पैसे वयता, तूं दिता 10 रुपया तांकां, आनी तुका सांग तुजी कातडी सांबाळपाक तांकां खरें म्हणून जाल्यार तेंच्यांनी तुजी कातडी सांबाळपाचीच न्हू आनी घेवपाचीच न्हू तुका, तुजो आनी प्रेस तेंच्यांनी घेवपाचो। कितें तूं दाखोवन दवरपाक सोदता? लोक कितें पिशे आहा? लोकांक कितें खबर ना? लोक पिशे ना, तुवें व्हडले त्या पुलिसांक काडले आनी असो दवरलो न्हू, हे कशें तलवारीचे हे आसता तेन्ना दवरतात पळय ते शेल, ते दवरून तुवें जर तुका वार करपाक लागून तूं केलो न्हू, तूं वाचपाचो ना, तूं कसो तरी वयतलो, फोंडान पडटलो तूं फोंडान पडटलो, जाणा जा। आपली चीपपणां न्हू लोकां कडेन दाखयतना मरे मातशी तरी जगाची ना मनाची तरी लज धर, आनी वाडे अक्कल बुडे करूं नाका। लोकांक लागून लोक सगळे कळ्ळे लोकांक तूं कितें आनी पुलीस कितें ते म्हणून लज जाली रे बाबा। शी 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 शी, असले करून तूं कितें दाखोवंक सोदता? कितें दाखोवंक सोदता? तुवें पळय पुलिसाक हाडले, थंय तूं सणलो पळय, पुलिसाक हाडून तूं सणलो, तुवें दाखयली तुजी जात कितें ती दाखयली पळय। असले करून तुवें आपूण खंयच्या पातळीचेर आसा तें तुवें दाखयलें। तो मलीक तुमच्या नांवान गव्हर्नर, तो भोव बरी अख्खे इंडियन तुजें नांव फामाद आसा, जाणा जा। तूं कितले असले पुलीस हाडून अशें फुडें केलें न्हू, तुजें नांव परत येवपाचें ना। तुका अख्ख्या वर्ल्डाक कळो तूं कोण आनी कितें आनी कात तो, जाणा जा। मॅडम पण म्हाका एक सांगा, पुलिसांक सांगला न्ही की पॉलिटिशियन काय कितें रे पुलिसांक सांगला? पुलीस दबावान आसा, हांव सांगता तुका, आमकां लोक येवन सांगूंक शकता, आनी पुलिसांक ना? पुलीस वयल्यान तांकां धमकी दिता। आतां हांवें एका पुलीस स्टेशनाक कोण ती थंयसर कंप्लेन करपाक गेली, तिणी कितें ताका सांगता, तुजे कडेन हें आसा, खंयसून आसा, कितें आसा, नाका जाली चवकशी करा। कोण कंप्लेन दिता ती तुमी घेवपाक जाय, पुलिसांनी आपलें काम थांबोवपाक जायना। पुलीस हेका सपोर्ट करपा म्हणजे पयसो खातलो आनी वयतलो आनी पुलीस ताका सपोर्ट करतले, असले जावपाक जायना। कितें सांगतले पुलीस सांगतले कितें? ज्या मनशान नांव दिलें ताका सतर्काराक पळया तेणें कितें केलें तें आत्महत्या खंयसून येयलो तो त्या सतर्काराचेर म्हाका एक सांग, तेणें आपले सगळे पयशे बायलेचे भांगर बिंगर घाण धरून दिले लोकांचे पयशे, जाल्यार तो मेलो कित्याक? कोणाच्याक लागून मेलो? कोणें धमकी दिली? सांगा लोकांक, ते सांगोंक जालें ना? पुलीस सांगता म्हणून आयकतले? पुलिसाक जाल्यार अशें केन्नाय करूंक जाता मरे, केन्नाय करपाक जाता। तेणें पुलिसांक बरो फुडें काडलो म्हणून लोक विश्वास दवरतलो। अरे लक्ष्मीकांत पार्सेकर सांगता, एक्स चीफ मिनिस्टर, तो कितें सांगता, हे जॉब ह्या लोकांनी दिले आनी हे सगळे सामील आसा म्हणूनच हे जाला न्हू, नाजाल्यार कित्याक इतले कोट्यांनी पयसो लोक घेता, बिंदास घेता, कोण आवश्यक कितें दादागिरी रे, पुलीस काय ना वगैरे। तर तुमच्याकडे तुमकां अशें दिसता की पॉलिटिशियन इन्वॉल्ड आसा, तुमच्याकडे कितें आहा अशें प्रूफ आहा तुमच्याकडे? म्हाजे कडेन प्रूफ आसा जाल्यार सीएमाक विचार की हांव तारा केरकर हे दिता, ताका हेणें सांगलें न्हू, रामान सांगलें न्हू तूं देंवतलो का म्हणून, हांवूय सांगता म्हाजे कडेन प्रूफ आहा। तूं देंवता हांव दाखयता प्रूफ, आनी मागीर त्या मनशाक धोका आसा हे बी लक्षांत दवर, तेजें नांव सांगलेल्या मनशाक धोका आसा, पण आमचे कडेन आसा प्रूफ, आमी अशेंच सांगिना बेश्टे।
ते लोक कितें घेवन सांगूना आसा हे करिना की बाबा कितें आसा हांवें तांकां पयशे चारी दिले वाटे वगैरे. मारी दाखय तूं येदो व्हडलो मनीस चीफ मिनिस्टर आनी तेजें तूं नांव सांगलें जावं एक कोणाचें तूं नांव सांगतलो फाल्यां तुका त्रास करतले ना तुजें घर आसा तें इल्लीगल म्हणून तुजें घर मोडटलें तुज्या भुरग्यांक जॉब मेळचें ना तुका खंयसर सगळ्या कामांक तुका त्रास करतले अशें कितें तरी तांकां जालें आसतलें न्हू अशें करता आसतलें न्हू म्हणूनच जाता पिक्चर पळयना रे तुमी पिक्चर पळयना अख्खें घर जळयतात मरे हे पॉलिटिक्स लोक आपल्या विरुद्ध कोण वागता जाल्यार अख्खे पॉलिटिक्स लोक घर जळयता सेम चाललेले आसा रियल कळटा आमकां हे पळय